कित्याक एक्रेशन करता इलेक्शन अजून खंय पण दिला डिक्लेअर केला काय ना फक्त आमी कितें केल्लें आसा ब्रिफींग काडलेलें आसा हेजें कसलें आमच्या असेंब्लीचें 6 तारखेच्यान 14 सिटींग्स आसतली 27 तारखेक असेंब्ली सेशन सोंपतलें 6 तारखेक माननीय मुख्यमंत्री जे आसा ते कितें करतले की बजेट जे पळय आसा ते मांडटले तेजे नंतर बजेटाची डिटेलान चर्चा जातली आनी चर्चा जावन तें बजेट पास करपाचें आसा ह्या सेशना भितर सपोज सर आतां डेट डिक्लेअर जाता सपोज मागीर फुडें कितें कांयच चिंता करूं नाका कितें जाणा आमी तें सगळें एप्रिलेशन पळय आसा पळय न्हू फुडलें तें धरून कांयच डिसिशन घेवप ना आज जें कितें पळय जालां तें आज फाल्यां येता तेन्ना मागीर पळोवया ओके सो बायपोल समज इलेक्शन जर डिक्लेअर जालें जाल्यार असेंब्ली सेशन हाडचें ना कशें आसा तें सांगता आतां एक आमी उदाहरण घेवया तुमकां कशें हाडटा खंय पळय कितें इमर्जन्सी पळय जाता पळय न्ही ती इमर्जन्सी जाता तेन्ना तें एक्ट करचें पडटा आतांच कितें करपा जाय पळय बायपोल जाले जाल्यार असेंब्ली सेशन कटेल करपाक आसा लॉस तशें आसा इट इज रूल बाय रूल तशें आहा अशें बायपोल्स जाले मोद्याचे आनी असेंब्ली सेशन कटेल जाता हे जे पळय प्रश्न पळय तुमी विचारता न्ही त्या प्रश्नाक आतां आज कित्याक तुमी ना पूण जालें जाल्यार फाल्यां फोंड्या आहा न्हू तुजें दिवपाचें ना फाल्यां कांयच जावचें ना फाल्यां खंय जावं असेंब्ली सेशन चालू जातलें तेन्ना जालें जाल्यार तेन्ना जालें हाव आर यू प्रिपेर्ड जालें नो बट हाव आर यू प्रिपेर्ड सेशन जे आसा न्हू स्पीकर हे बजेट सेशन जे आसा ते मातशें व्हडलें आसा सो खंय तरी मॉन्सून सेशन कटेल जातलें बारीक ना ना 14 दिसांचे ऑलरेडी डिसायड केला आनी तेजे पयलीं आमची बिजनेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग जातली आनी ते सगळें सो मॉन्सून सेशन खंय तरी धाकटें आसतलें अशें सगळें जातलें सेशन वर्साचे 30 दीस सगळें जातलें